नितीन फालेरो कॉन्टॅक्ट जाला म्हाका आनी ताणें सांगिल्लें म्हाका पयलीं आनी कळ्ळें, ते पेपर मेळ्ळा म्हाका. जेन्ना तो सीएम आशिल्लो तेन्ना दिगंबर कामते एक रिजोल्युशन घालपा लायिल्लें ताका रिगार्डींग कब्रस्तान, सिमेंट्री आनी समशान. आमचें पांडव कपेला कडेन वयर खंय तरी 99,000 जागा स्क्वेअर मिटर आशिल्ली विशांताच्या ऑपोजीट. ती जागा जेन्ना पळय ती एक्वायर करपाची तयारी जाली, ताजें रिजोल्युशन घेतलें, सगळी तयारी जाली आनी बरे भशेन जाताले आनी कोमुनिदादीची जागा ती. म्हणटकच मागीर कितें जालें खबर ना. ताच्या मनान कितें आयलें विचार, बरो विचार आयलो काय वायट विचार आयलो खबर ना. ताची खबरच खंय ना. थंय कांयच जालें ना. आतां ती कोमुनिदादीची ती जागा आसा काय ना जाल्यार खबर ना. म्हाज्या कोता ती जागा थंय नाच, उरली ना. कोणा बिल्डराच्या घशान गेली काय खबर ना. पूण हो कोणाचेर अन्याय? सगळीच कडेन तूं मुस्लीम लोक हांगा करया, थंय करया, थंय करया, फक्त नाचयता तांकां. थंय बरे भशेन कब्रस्तान, सिमेंट्री आसा, तिवूय जाणांची आतां आशिल्ली. हो कोणाक? आमचे कन्नड समाज आसा, ताजी वोटींग आसा तांकां. रिंग रोडाच्या उलयलो तांकां, ताणें डायवर्ट करता म्हणून सांगलें. बरोबर आसा, तूं करतलो डायवर्ट, तांकां पयस घातलें म्हणून जायना. हांगा जागो आसा, कॉमन आसा, तो कोमन दिया तांकां, थंय हाडा. तांकां पयस घालपाची गरज ना, तांकां लागीं घालात. आनी तांकां जर तांचे कब्रस्तानाचे तांच्यातून पुरता, सध्या तांचे मजबुरीन कितें आसा ते लासयतात, पूण तांच्यातून पुरतात, तांकां पुरता ते जे जाग्यार आमी पळयला फाटल्यान तांकां जागो खंयच्या म्हणजे सांजचे लोक संडास करता आनी अशें तेजी हालत जाल्ली आसा, थंयच ते पुरतात. तांच्यांनी मागणी केली आनी आमचो गवळी समाजा फातोडाचा तांच्यांनी मागणी केल्ली आमच्या सगळ्यांची.